सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. तुम्ही म्हाका सगळी वळखतच आसतली. तशेंच आमच्या सांग्या वाठाराचो कॉमेडियन लुईस फेर्नांडीस हो रायटर प्लस डायरेक्टर हो जायती वर्सां जाले आपल्या कार्निवालाचे खेळ तुमच्या मुखार दवरतात. तशेंच हाच्या पयलीं ताणें आपले तियात्र केलोले आसा. तसोच आतां आपलो नवो तियात्र घेवन आयला तो तुमच्या मुखार. तियात्राचें नांव जावन आसा अशें घडत तुज्या जिवितांत. हो शो जातलो ह्याच म्हयन्याचे 24 तारखेर कुडचोड्या सावड्या रोईन भवनान सारको 3:30 वरांचेर. देखून तुमच्या लागीं मागता हो शो तुमी चुकोवचो न्हू. कित्याक तियात्रान बरे बरे कातुरिस्ट तशेंच बरे बरे एक्टर तशेंच बरे बरे कॉमेडियन आसा. तशेंच तुमकां एक सरप्राईज आसा. हितून भितर स्पेशल चाइल्ड हे आपले बरो टॅलंट दाखयतात आनी बरी आपली कला दाखयतात. हे पळोवन तुमी सगळी सरप्राईज जातली. देखून हांव मागता तुमच्या लागीं तुमी हो तियात्र चुकोवचो न्हू. हे तियात्राक तुमी चडांत चड लोकांनी येवचें आनी तुमचो मोग आमकां सगळ्या एक्टर्सांक दिवचो. आनी तुमचो मोग ना तर आमी मुखार वचपाक पावचे ना. तुमी तरी आमकां बरो मोग दिलो आनी आमचो टॅलंट पळोवन तुमी बरे जोरान ताळयो मारल्यो जाल्यारूच आमी मुखार पावतले. देखून तुमच्या लागीं मागता आमी सगळे एक्टर्साक तुमच्या लागीं मागता सगळ्या गोंयकारां लागीं हो तियात्र तुमी मुखार व्हरपाक आमकां सपोर्ट करचो. आनी सगळ्यांनी आयताराक 24 तारखेर 3:30 वरांचेर मुद्दम जावन सगळ्यांनी प्रेजेंट रावचें आनी तुमच्यो ताळयो आनी तुमचो मोग आमकां दिवचो. तियात्राचें नांव अशें घडत तुज्या जिवितांत. जिविताक लावपाची एक खबर हांवें हाडल्या घडून. एका हांवें कंपोज केला जायतीच म्हायती काडून. देवा वेलो बावार तुमचो आलोय नाकार मागता हात सोडून. दुनिया बोगोच म्हाका वेळ आसो ना तुका